Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हे 100% मायनिंग चालू जावपा ना, हे लिमिटेड मायनिंग चालू जातलें. पयलीं कशें वतालें पर इयर 45 मिलियन, हय 45-50 मिलियन टन एक्सपोर्ट जाताले आनी आमचो लोक रेडी जाता. आतां तशें जावचें ना. म्हाजे हिसपान maximum 20 to 25 million ton export जातले आनी दुसरे ते टिपर आनी आनी रजिस्टर्ड जावचे ना, जे आमचे आसा ते ट्रक उरतले आनी नवीन ट्रक आनी घेवपाक मायनिंगाक आनी तांकां परमिशन मेळचें ना. 2020 आनी 2021 आमी जितल्या कामाची वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा तितल्या कामाचें कितें जालां, 40% काम जालां, 60% काम जालें ना, because material shortage, labour shortage. आपल्याक आनी बाबू आजगांवकाराक बीजेपीची तिकेट आसाच म्हूण दावो, दोगूय मोगोंतल्यान उडी मारिल्ले. जेन्ना आमी भारतीय जनता पार्टी प्रवेश केले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान माननीय अमित शहाजी कडेन उलोवन आमकां प्रवेश दिल्लो आसा. त्या प्रमाणे म्हाका आनी बाबू आजगांवकाराक आमकां सांगिल्लें आसा फुडली जी 2021 इलेक्शन आसा तेन्ना उमेदवारी ही तुमकांच मेळटली आनी आमचें काम सुद्दां बऱ्या पैकी चलता. मायनिंगाचेर काब्रालाचे मुख्यमंत्र्या कडेन बोट. मायनिंग एक्टिविटी आतां सद्याक ट्रान्सपोर्टेशन बी चालू आसा. एक्चुअल मायनिंग सुप्रीम कोर्टान बंद केला न्ही, सो आतां ऑनरेबल सीएमान स्टेटमेंट केला की आपण 3 म्हयन्या भितर करता म्हणून, आतां ताजेर चालू आसतलें. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळकार.